अमोल असा सदांकाळ जीव आसतलो आमच्या खातीर ओली ते जे दीस येता थिंगा आमी आमकां पळोवपाचें आमचें पातोक कितलें त्या संकाराक पावलां निवणे शहरान पावलां आ दोरे ह्या काळार पावले आनी ह्या काळार म्हजें पातोक पावना काय लॉजेला जेजू पूण ती लॉस तुवें गेला म्हूण म्हाका आज अनभाव आसा कित्याक काळी जोत्रेता जेजू वते देवा तुवें म्हजें सगळीं पातकां सगळे कोस दूख दुमाळे पिडापीड तुजेर घेयल्या आनी हें कांयच न्हू तुवें म्हाका देवीक भलायकी आनी बरें जिवीत दिलां येदे व्हडले जेजू तुजो शिकोवणार हो मारी मागदालीन भशेन आयज आमी ते वस्तोऱ्यो आसा जे उस्क्यांनी तेका सोदूंक आयला आनी सोदतेल्याक तो गावता हालेलुया देवाचें उतर मॅथ्यू 7:7 सांगता मागात आनी तुमकां मेवतले हे ते आमचे मिशन जेजू कुर्सार मेला तो तेच्या पोजेक सांगता म्हाका ताण लागल्या तुमी मागचे म्हणून म्हज्या बापा कित्याक म्हूण तुवें म्हाका सांडलय बापान सांडू ना केन्नाच ते एक सेकंड तुजे आनी म्हाजे पातोक तेणेन घेयले कित्याक हे पातोक मोरना हे डायड हे पातकाचे मनीस हे पातकाची सेंटिफाय जेजू त्या टायमार कोता हुडसार त्या टायमार आपल्या बापाक जाय तोच तेजो मोग तो ओतरेता कित्याक बट ही हॅव टू ते सेकंड तो बापा कडेन मातशें कुशीन जाता कित्याक हे संवसाराचे पातकाचो लोट तेजेर येयलो दॅट्स वाय ही सेड म्हजो बापा कित्याक म्हूण तुवें म्हाका सांडलोय वाय ही सेड कित्याक तेच मिशन करूंक तो आयला स्पिरीट बापाची लीव कोता एक सेकंडाक पुताक सांडटा एक सेकंड जे बापान केन्ना आपल्या पुताक सांडू ना आनी पुतान आपल्या बापाक केन्ना सांडू ना आमच्या पातका खातीर ते एक सेकंड पुतान आनी बापान दोशी जाले हे पातोक घेवन हे पातोक काबार करून हे वर्क कंप्लीट करपाक दे वेर वर्कर्स स्पिरीट एट दॅट मोमेंट वर्कर्स स्पिरीट नोबडी कॅन वर्क कोणूच ह्या भशेन काम करूं शकपाना उंचो मनीस ह्या भशेन काम करपाना जे जेजून बापान आनी पवित्र आत्म्याने तेक एक जणान त्या कुर्सार केला वी ऑलवेज वॉच जीसस Abba Father's love is there. तेने आमकां इतली ग्लोरीन बोला His voice is so tender, so majesty, so powerful. He showed that He is the one, God's Son, Jesus Christ. जेन्ना बुकोंक जमीन भिजली शेक जाली the glory transformed in soldier's life. ते कितले अदृश्टान बोललोले मातशी पुतू काकूत करू ना तोंड जेन्ना ताण लागल्या त्या टेंशन वॉज तेका ताण लागल्या घे लायले पिजलोले प्रेज गॉड हालेलुया ओ मोत माझो तुजो जिविताचो जो सदां आमी देवाक दिता इतले कोचे न्हय कित्याक तेणे आमच्या पासत जाय ते केलां
आमची पातका तेणेन मारला आणि तेजे सांगाताक आमी मेला आणि तेजे सांगाताक आमी पुनर्जीवन जाल्ली आयज तेका गोवायकी दिता. वी फील व्हेरी प्राउड कित्याक तेजे सांगाता मेलाय बी आणि तेजे सांगाताक आमी पुनर्जीवन जालाय बी. वी फील प्राउड आल्सो. That's why this Spirit is rising us. This Holy Spirit, our Father Jesus Spirit, is rising us with this signs and wonders preaching. Hallelujah. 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 Praise God. Thank you, Jesus. The glory. जेन्ना हे सगळे कितें घडटा तेच नको आणि एक सोल्जरान बालो काडलो आणि तेजे काळजाक कितें केलो रिंगयलो तोपलो भितर. चोय कितली पोती इतले मारून बिरून तोपना. आज आमच्या जिवितान इतले डेस्परेट इतले हे आमकां देवा उलो मारपाक आमच्यो जिब्यो उलासना. आमची तोंडां उदकी जायना जेजू म्हणून. हे हात उबारूंक आमकोडे जायना. हे हातान सगळे कोताय. हे हात देवाक महिमा दिवंक जायना. ओ थँक यू लॉर्ड. तुगे कांय न्हू हे सगळे देवान दिलोले बाबा. हे सगळे देवान दिलोले ताण म्हजे कांय Thank you, my Lord. Thank you, my Holy Spirit. Thank you, my Lord. You know Roman 11:36. सगळे तुझे कडसान येता सगळं तुझे उदेशी. तुझे मोहिमे पासून तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. Amen. हालेलुया. सगळे मोहिमे पासून जेजू हे मरण आमचे असल्या हातान मोडपाक दवरूं ना बापान. आमी कोण आमगे